जो तुमचो कलीग जय साळगांवकर BJP आहलो तो आयज रिजायन जाता आनी फुडें खंय वता तें अजून कांय कळना. हेच्या बद्दल तुमचें मत कितें तुमी सांगूंक शकता? सारकें रायटली सेड म्हणटा तशें, कित्याक आयज 3 पर्यंत आमचो कलीग आसतालो. म्हणजे प्रेसाक कळच्या पयलीं आमकां ही पयलींच गजाल खबर आशिल्ली की तो BJP सोडटा म्हणून. आयज सकाळीं तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या घरा गेला आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय सांगलां, तेजे कडेन ब्लेसींग बिसींग घेतल्या ताणें सगळें सोडटा म्हणून सांगून. तसोच मागीर तो आमचे माननीय प्रेजिडेंट दामू नायक भाई तेंचे कडेन गेला, तेंचेय ब्लेसींग घेतला आनी आतां अशें कळ्ळें की 3 तो रेजिग्नेशन दितलो आनी 4 तो प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो म्हणून. सो बरी गजाल, सगळ्यां कडेन ब्लेसींग घेवन वता. म्हणटा तशें इंटर्नली नाल्यार एक्सटर्नली तेजो सपोर्ट BJPक आसतलोच अशें, म्हणजे ब्लेसींग बीन घेता हेजे वयल्यान दाखयताच. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट, कित्याक 3 पर्यंत आमच्या वांगडा आसा, 3 जावन तो सोडटलो. सो तेजो फ्युचर कितें करियर आसा कितें आसा, हाका ऑल द बेस्ट म्हणटा. फाल्यां तुमच्या अगेन्स्ट जर रावलो तो पार्टी मागीर पळोवया जर तेच्या बद्दल तुमचें कितें? ना आय बी व्हेरी हॅपी. म्हणजे सगळे पळय, भारतीय जनता पार्टी ही जगातली सगळ्याकून व्हडली पॉलिटिकल पार्टी आनी येदी व्हडली पॉलिटिकल पार्टी बेश्टीच जावंक ना. पॉलिटिकल पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे जे सिनियर लिडर आसता हेंची एक स्ट्रॅटेजी आसता. एक 27 सरकार कसो घडोवपाचो, सुवेवस्थीत कशें हाडपाचें. सो हेजी एक स्ट्रॅटेजी आसता आनी त्या स्ट्रॅटेजीच्या मार्फत पार्टी म्हणून काम करता. सो म्हाका दिसता तो रावतलो, जावं ऑपोजिशन म्हणून आमकां सालिगांवान रावतलो, हेजो डेफिनेटली भारतीय जनता पार्टीक फायदो जातलो आनी भारतीय जनता पार्टीचो सीट बऱ्या लिडान आमी जिखून येतले. सो तेकाच लागून हांव तेका म्हणटा ऑल द बेस्ट म्हणून. आनी तशें सांगलां हांवें की जी स्ट्रॅटेजी आसा, स्ट्रॅटेजीच्या प्रमाणे आमी सगळें काम करतात. तो म्हणजे BJPनूच प्लांट आसतलो तो ना हांव तशें म्हणिना. सपोर्ट करपाक. ना हांव तशें म्हणना. हांव फक्त सांगता की ताणें आयज सकाळीं ब्लेसींग घेतल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची, ऑनरेबल आमचे अध्यक्ष दामू नायकाची. सो केन्नाय कोण असो म्हणजे हें जावन वता तेन्ना डायरेक्टली वता न्ही पार्टी सोडून. इवन आमचे लास्ट टायम जो पयलो आसतलें कितें जाता तें ब्लेसींग घेवन गेला म्हटल्यार म्हाका दिसता की तेजेय ब्लेसींग परतून आसतलें म्हणून. हांव तेजेर आनी कांय म्हणना, म्हणजे ओपन करून हांव काय उलयता. सर तो भंडारी समाजाचो नेता म्हणून खंय तरी काही प्रमाणात तुमकां हेचेर फरक पडूंक शकना अशें तुमकां दिसता? हांव पंचायत मेंबर आनी आयज आमदार म्हणून जाला. हांवें सांगलां तशें कास्ट, क्रीड, रिलीजन ह्या सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन म्हाका दिसता खरो लिडर जो आसता, पॉलिटिकल लिडर, वो सगळे लोकांक घेवन कास्ट, क्रीड, रिलीजन वांगडा घेवन वता. तोच पॉलिटिकल म्हाका दिसता लिडर आसता. आनी आमी केन्नाच डिस्क्रिमिनेट करूंक ना, केन्नाच हो ह्या रिलीजनाचो तो त्या रिलीजनाचो असो कास्टाचें हें आमी कांय करनासतना सगळ्यांक एकठांय जावन टुगेदर आमी सगळे फुडें सरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता होच एक आमचो एक प्लस पॉयंट म्हटल्यार जाता की आमी सगळे युनायटेडली काम करता. तुमी पयलें आसतलें आमच्या पंचायती सुद्दां जेन्ना जेन्ना उलयतात तेन्ना आमी एकूच उलयता की एकठांय जावन जेन्ना आमी काम करता तेन्ना म्हाका दिसता शक्ती, सगळे म्हणटा तशें सगळे एकठांय जाता आनी एक मूठ जाता आनी त्या मुठीक शक्ती आसता तितली आनी कितून आसना. सो युनायटेडली आमी काम करता आनी कास्ट, क्रीड, रिलीजन हेजे आमी ती लायन धरिनासतना आमी पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करता. हांव आनी म्हाजे सगळे वांगडी जे आसा हे सगळे आमी एकठांय जावन काम करता आनी हीच आमची स्ट्रेंथ. कितें तुवें आत्तां मेन्शन केलें की तुजो 3 पर्यंत कलीग आसतलो. सो जेन्ना लास्ट 4-4.5 वर्सां जेन्ना तो कलीग म्हणून तुमचो आशिल्लो पळय, मागीर कितें हेल्प जाला तुमकां कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करपाक, जावं ताणें कितें तुमकां एफर्ट दिला की कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंटाक? एवरी टायम तो म्हणजे इलेक्शनां आसतालीं तेन्ना पार्टी तेजे कडेन उलयताली. म्हणजे MP इलेक्शन आसूं जावं आनी कसलीं इलेक्शनां आसूं तेन्ना तेजे कडेन उलयतालीं. आनी लास्ट टायमीन ताणें जिल्ला पंचायत इलेक्शन जेन्ना आशिल्लें तुमी पळयलां आसतलें, म्हणजे संदीप बांदोडकर जेन्ना रावलो तेन्ना सुद्दां ताणें सामको ओपन येवन सपोर्ट केलो की कॅन्डिडेटाक, आनी आमी तो बरे हितून हें करून हाडलो. सो युनायटेडली आमी काम करताले. सो जितल्या पर्यंत आमी वांगडा आसा तितल्या पर्यंत हांवें सांगलां तशें संघटीत आनी एकठांय रावन आमी काम करता, ही आमची खासियत. सर आयज BJP पक्ष सोडपाचो आसा तो तुमकां अशें दिसना खंय तरी जर खरेंच जर सोडपाचो लास्ट मुमेंट आनी खूब उशीर केलो असो? ना डेफिनेटली म्हाका दिसता भरपूर उशीर गेलो. म्हणजे कमी न्ही जाल्यार खूब लेट जालो. कित्याक जिल्ला पंचायत इलेक्शन जेन्ना चलताली तेन्ना सगळे जाणां उलयतालीं की आयज सोडटा काय फाल्यां सोडटा, फाल्यां सोडटा काय परवा सोडटा. आतां सुद्दां म्हाका दिसता 1 म्हयनो जालो तुमी सगळे कडेन न्यूज आयकला आसतलें की केन्ना सोडटा. आनी म्हाका दिसता जेन्ना सोडटा, जेन्ना पॉलिटिकल पार्टी सोडटा
तेन्ना ती विचारधारा सोडटा आनी ती विचारधारा सोडटा तेन्ना 100% ओपन येवन ते विचारधाराचे म्हणजे अपोज करपाचें आनी म्हाका दिसता तेन्नाच खंयची तरी पॉलिटिकल पार्टी उरलेली आसा कित्याक सगळे पॉलिटिकल पार्टी म्हणजे कितें सगळ्यांची विचारधारा दुसरी आसता आनी जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टी सोडून वता दुसरे कडेन तेन्ना विचारधारा कंप्लिटली चेंज जाता आनी जर इतल्या लेट येवन भायर सरलो जाल्यार नवी पॉलिटिकल पार्टी ती ताका कशी अडॉप्ट करतली ताका कशी भितर घेतली हें एक क्वेश्चन मार्क आसा बट एनीवेज स म्हयने सुमार उरल्या इलेक्शनाक आनी कितें तेजे विचार आसा हें म्हाकाय खबर ना म्हणजे पॉलिटिकल ही आमची BJP सोडून तो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक जॉयन जाता काही जॉयन जायना काही इंडिपेंडंट वता हें म्हाका खबर ना सो तुमी सांगला तशें हो भरपूर लेट जालेलो आसा की खंयची कोणी नवी पॉलिटिकल पार्टीन जॉयन जावन परतून काम करपाक लागून आनी ती विचारधारा बेजिकली आसता ती एक A विचारधारा वयल्यान B विचारधाराचेर वचपाक पूण तेजें जें म्हाका दिसता पॉलिटिकल कॅरियर आसा तितून ताणें खुबश्यो विचारधारा आपणे अडॉप्ट केल्ल्यो बट एनीवेज हांव तेजेर आनीक टिप्पणी करनासतना आय विश हिम ऑल द बेस्ट तेजें फ्युचर कितें जर पयलीं जाल्यार खंय तरी तुमकां फरक पडटलो आसलो अशें दिसता एकूण ना परिस्थिती डेफिनेटली एक वर्स पयलीं जर जालें आनी हांवें सांगलां तशें जर तूं खंयच्या तरी नव्या पॉलिटिकल पार्टीक जॉयन जाता जाल्यार विचारधारा चेंज जाता ती जालीच गव्हर्मेंट पॉलिसी आसा हेका सपोर्ट करून तूं आपूण दुसऱ्या हितून आसा म्हणूंक शकना सो आयज कितें जालां तें आमी अजाप जाले सगळे जाण की सकाळीं आमचे इनफॅक्ट रिपोर्टर तेंच्या माध्यमांतल्यानूच म्हाका न्यूजूय आयली तेंच्यांनीच पळयल्लो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या घरा म्हणजे सगळ्यांचें ब्लेसिंग घेवन CMाचें ब्लेसिंग घेवन दामूबाईचें ब्लेसिंग घेवन आनीकूय आमच्या थोड्या लिडरांक तें मेळ्ळा सगळ्यांचें ब्लेसिंग घेवन सोडटा सो हांवें सांगलां तशें फायनली आमची एक व्हडली पॉलिटिकल पार्टी भारतीय जनता पार्टी आनी सगळ्यांची एक स्ट्रॅटेजी आसता म्हणजे खंयचें इलेक्शन जिखपाक लागून पॉलिटिकल पार्टीची स्ट्रॅटेजी आसता सो यू नेवर नो वॉट इज द स्ट्रॅटेजी जेन्ना असो कोण ब्लेसिंग बीन घेवन सोडटा पण तो म्हणजे राजकारणान आनी रावचो ना अशें दिसता पूण तुका कितें दिसता? म्हाका दिसता 4 सुमार प्रेस कॉन्फरन्स आसा स्ट्रेट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ तुमकां आयकपाक मेळटलें जाल्यार तें बरें जातलें एक पॉलिटिकल लिडर म्हणून जयशा बद्दल कितें म्हणटा? नाही इज माय पर्सनल फ्रेंड म्हणजे आमी धाकटे व्हडले वांगडा जाले सो इफ यू कीप पॉलिटिक्स असायड वी आर गुड फ्रेंड्स आमी खंय मेळटा आमी एकामेकांक ग्रीट करता आमी एकामेका कडेन उलयतात सो पॉलिटिकल रायवल फाल्यां जाले सुद्दां जाल्यार आमी वी आर पर्सनल फ्रेंड्स आनी हांवें सांगलां तशें इट इज ऑल पार्ट ऑफ स्ट्रॅटेजी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी सो आय एम हॅपी सर गेल्या फावटी तुम्ही साळगांव विल दॅट तुमकां कितें हेल्पफूल जातलें म्हाका डेफिनेटली हेल्प जातलो म्हाजी जी विनींग टोटल जी आसा ही विनींग टोटल म्हाजी रायज जातली ही म्हाका खात्री आसा सर गेल्या फावटी सालेगांव मतदारसंघात तुम्ही काँग्रेस पार्टीचे निवडून येयल्ले आणि या फावटी कोण तरी कॅन्डिडेट आसतलो काँग्रेसीचो मे बी तो जयेश साळगांवकर आसपाक आसूंक शकता शकता डेफिनेटली कितें फरक पडपाक शकता सर तुमकां ना हांवें तेच सांगलां आमी जेन्ना ती पार्टी सोडलेली आनी आमचो जो ग्रावंड आशिल्लो तो ग्रावंड तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कसो आशिल्लो तो सो खंयच्याय इलेक्शन लडटा खंयच्याय हेका जॉयन जाता एक ग्रावंड आसपाची गरज आसा सो तो जो सोडटा ताका ग्रावंड कितें आसा तो तुमीच फाल्यां म्हाका दिसता तेज्या तोंडांतल्यान आयकपाक तुमकां मेळटलें की ग्रावंड्स कितें सोडटा आनी नवे पॉलिटिकल पार्टीक जॉयन जाता फायनली लोकांची कितें तरी आशा आसता की आपणें ताका वोट कित्याक मारप सो ते म्हाका दिसता तुमी 4 प्रेस कॉन्फरन्स आहा तेन्नाच तुमी स्ट्रेट फ्रॉम हॉर्सेस माउथ तुमकां हेजें आन्सर बऱ्या तरेन मेळटलें